Thank you, thank you, thank you, thank you so much, because तुमी आनी हांवें मेळोन 21 days specific gratitude challenge accept केल्ली आसा. म्हटल्यार कितें तर थोडक्यान सांगपाचो प्रयत्न करतलो. 21 days, 21 different specific gratitude आमी करपाचे आसा. एग्जाम्पल दिवन सांगता, फाल्यां फॉर एग्जाम्पल आमी डे वनाक घेतलो पेरंट्स. पेरंट्सांक ग्रेटिट्यूड करतले फक्त, मागीर फ्रेंड्सांक, रिलेशनशिपाक, कामार, etcetera etcetera. Second most important thing, आमी स्पेसिफीक ग्रेटिट्यूड 21 टायम करपाचे आसा. फॉर एग्जाम्पल, पेरंट्सां खातीरूच आमी 21 टायप्स डिफरंट ग्रेटिट्यूड करतले. आनी भिवपाची गरज ना, ही तुमकां फक्त एक्सरसाइज दिवचो ना. तुमच्या वांगडा वन अँड वन पर्सनल तुमच्या वांगडा बसोन हांव सॉल्व करतलो, विविध एग्जाम्पलां दिवन. विविध म्हाज्या तकलेन म्हाजो एक्सपिरियन्स, म्हाज्या तकलेन थॉट्स आसात, ते सगळे मिक्स ओवरऑल करून जे हांव शिकलां हें तुमकां शिकोवपाचो प्रयत्न करतलो. पर्सनल क्लास आसतली बेजिकली. प्रश्न असो दोळ्या मुखार येता आसतलो, म्हणजे केन्ना अटेंड करप रे, आमकां टायम ना रे करपा खातीर. तुजे एक वराचे व्हिडियोज आसता. सो हे पॉडकास्ट न्ही फक्त हेज्या खातीर 10 मिनटां लागतली आमकां एवरी डे, 10 ते 15 मिनटां लागतली मॅक्स. एवरी डे सकाळी 6 सुमार व्हिडियोज अपलोड जातले. जर तुमकां सकाळी 6 सुमार पॉसिबल ना पळोवपा खातीर, जाल्यार तुमी जेन्ना जेन्ना तुमकां टायम पॉसिबल तेन्ना हो व्हिडिओ फुडल्यान दवरून पॉस बरोवन काडपाक शकता, ग्रेटिट्यूड आयकोन सॉल्व करपाक शकता हे सेशन्स. आनी जर तुमकां मदले दीस खंयचे मीस जाता आसतले, जाल्यार तुमी ते व्हिडियोज परत पळोवन केन्नाय प्रॅक्टीस करपाक शकता. पूण अशें मात खंयच करनाका की एका दिसान 21 करून काडले. ना, एका दिसा एकूच करा आनी 21 दीस कंप्लीट करा. एक दीस स्कीप जालो जाल्यार काय प्रॉब्लम ना, पण 2 दीस स्कीप जावपाक दिवं नाका. प्रत्येकाक दिसता आसतलें की आपण हेका जॉयन करूं, तेका जॉयन करूं, बरोबर न्ही? जाल्यार तुमच्या कॉन्टेक्टान जे जे लोक आसा, तांकां तुमकां दिसता की हो आपलो मनीस, हिणी सुद्दां ग्रेटिट्यूड शिकपाक जाय आपल्या वांगडा बसोन किंवा समथींग अशें शिकपाक जाय, जाल्यार ताका तुमी हो व्हिडिओ फॉरवर्ड करपाक शकता किंवा मॅसेज फॉरवर्ड करपाक शकता. मेन दोळ्या मुखार एक प्रश्न घुंवता न्ही की जॉयन काय जावप बाबा, सांग मरे. सिंपल आसा. जर तुमी हो व्हिडिओ युट्यूबार, फेसबुकार किंवा इंस्टाग्रामार पळयता आसतले, जाल्यार तुमकां लिंक डिस्क्रिप्शनान वॉट्सएप ग्रुपाचेर मेळटलें. तर तुमी क्लिक करून जॉयन जावपाक शकता. किंवा जर तुमी आमच्या कॉन्टॅक्टान डायरेक्ट आहा जाल्यार सांगला तशें हाय म्हणून आमकां मॅसेज करा, आमी तुमकां ग्रुपान जॉयन करता. ग्रुपान तुमकां व्हिडियोज मेळटले. जर वॉट्सएप ग्रुपान तुमी ना आनी जर डायरेक्ट तुमी पळयतात, जाल्यार युट्यूबार, इंस्टाग्रामार किंवा फेसबुकार तुमी डायरेक्ट पळोवपाक शकता. सो मिशन एकूच आसा की आमकां गोंयकारांक आनी आमकां सगळ्यांक ग्रेटिट्यूड शिकपाक जाय आनी ग्रेटिट्यूड करपाक जाय. वयता वयता एकूच सांगपाक सोदता, होप आमी 21 दीस ग्रेटिट्यूड सेशन्स एन्जॉय करतले.